गोंयांत गोहत्या बंद करात अशें मागपी निवेदन कांय हिंदू संघटना आनी गोरक्षकांनी दिवचलच्या एसडीओक दिला। गोंयांत गायींची कत्तल आणि गोरवांची तस्करी करपाचेर बंदी घालची, अशें करप्या आड खर कारवाय करची अशें त्या निवेदनात म्हटलां। ही गोमाता एका राष्ट्रमाता घोषित करची, कित्याक आमचे वेद पुराण जे पूर्वजा म्हणजे कितलेशेच काळापासून चालू दिले आनी ताका सन्मान वाचलो तो आतां खंय तरी कमी जाता। तो आमचे जे हे आसा पळय माननीय प्रधानमंत्री मागीर राष्ट्रपती हेंच्यांनी हो विशय घेवन पूर्ण रूप से म्हणजे आमचं हे आसा पळय गाय राष्ट्रमाता घोषित करचे। तिका कित्याक करूंक जाय, जे आमचे कत्तलखाने आहा पळय ते बंद करपाक जाय। हे पूर्ण आनी तेका कायदो आसा अनुच्छेद 48 हे कायद्यान सुद्दां तरतूद केली, सगळ्या राज्यांक निर्बंध सांगलेले आसा की निर्बंध घाला म्हणून, पण ते कोण ते कायदे करपाक सोदिना। तस्करी जाता, तस्करीचेर एक कठोर कारवाई जावपाक जाय। कोण तस्करी करता चोरून व्हरता तेंची अशी कारवाई जावपाक जाय की आयुश्यान ते परत आनी गोमातेक हात लावचे ना। अशे काही गोष्टी आसा ते आमी नमूद केल्ले आसा। पूर्ण भारत देशान आयच्यान चालू जाला 27 एप्रील, मागीर 27 ऑक्टोबराक परत आसा, जुलयान आसा। आणि हे जर जावंक ना जाल्यार पूर्ण संत समाज आणि पूर्ण भारतीय अनशन हे सुद्धा करपाक रेडी आसा, कारण ते जावकूच जाय आणि ते कशेंय करून ह्या वर्सा भितर करून घेतले अशी जी आमी काम प्रतिज्ञा केल्ली आहा ती फुडें ह्या वर्षभर चलत रावता। नमस्कार। आयज गो सन्मान दिवस जो आसा तो आयज आमी हांगासर मनयता आनी सगळ्या लोकांक आमी आव्हान करता की गो मातेक आपलो मानाचें स्थान तशेंच राष्ट्रीय गोमाता म्हणून तिका जाहीर करची म्हणून आयज आमी केंद्र सरकाराक आनी राज्य सरकारांक सगळ्या संपूर्ण भारतभर हो गो सन्मान दिवस जो आसा तो आयज आमी मनयता आनी हेच्या माध्यमातून आमी सगळ्या जनतेक आव्हान करता की आयच्यान पयलीं जावंक ना, घडोवंक ना, खूब प्रयत्न जाले गोमातेक राष्ट्रीय दर्जो दिवपाचो पूण तें शक्य जालें ना। म्हणून आयच्यान आमी हें शांतता प्रिय आव्हान जें आसा आनी शांतता प्रिय मार्गान गोमातेक राष्ट्रीय दर्जो दिवचो, गो हत्या देशान बंद जावची, गो वंश हत्या देशान बंद जावची म्हणून आयज आमी माननीय आमच्या देशाचे राष्ट्रपती तशेंच पंतप्रधान विविध राज्यांचे मुख्यमंत्री डेप्युटी कलेक्टराच्या माध्यमातून आयज आमी ही सुरवात करता आनी तेच्या खातीर आयज आमी हांगासर जमलेले आसा। आमचे डिमांड जे आसा ते अनेक आसा, ते आमी आमचें आव्हान पत्र जें आसा त्या पत्रान दिल्लें आसा आनी येणाऱ्या काळान प्रत्येक भारतीय नागरिका कडेन हें पावोवपाचें काम जें आसा तें आयच्यान आमी सुरू केल्लें आसा। हे शांतता प्रिय माध्यमांतसून जर आमकां गोमातेक राष्ट्रीय दर्जो मेळोंक ना, राष्ट्रमाता म्हणून दर्जो मेळोंक ना जाल्यार हळू आमी दुसऱ्या स्टेपान अनेक स्टेप जे आसा ते आमी हांगासर घेतलेले आसा आनी हेजें नेतृत्व जें करपी आसा ते संपूर्ण भारतीय जनता आसा। हितूर विशेष असो एक लिडर म्हणून कोण फुडें रावल्लो ना। भारतांतले सगळे आमच्या ऋषिमुनी, सगळे संन्याशी हें काम जें आसा हें हातीन घेतलेलें आसा आनी ह्या कार्याक आमच्या जे आमचे सद्या केंद्र आसा, केंद्र सरकार आसा तो आमकां न्याय दितलो आनी गो मातेक सन्मान मेळटलो अशी आमी अपेक्षा करता। आनी आतां हे जे पत्र आसा जे कितें आमी सह्यांचें निवेदन घेतलेलें आसा तें सादर करपा खातीर डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वयता।